दिव्याराणे बिकॉज आमचे ऑनरेबल MLA प्रेमेन शेटान जे रेजोल्यूशन मांडला ताका सपोर्ट करपाक उबे आसा. पयली माननीय मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद की तांणी अनाउन्स केले की स्कीम रेडी करता म्हणून तांकां. सो थँक्यू सर. पण सांगपाचें म्हणल्यार की आमचे भागांतले 70 भागांतले खुबशे वारी आसा, ऑलमोस्ट 8 वारी आसा आनी एक वारीन तांणी सांगला तशें 150 ते 250 लोक आसता आनी ते सगळे भावीक म्हणटकच जाणटे ती ल्हान ल्हान भुरगीं पसून आतां जॉयन जाता आनी तरणाटे जॉयन जाता. सो इट इज वी आर प्रोमोटींग दिस इन अ व्हेरी गुड वे. म्हणजे आतां तरुण पसून भावीक जावपाक लागल्या म्हणटकच आनी इतले किलोमिटर चलून ते पावसान हातून जाणटी पसून वतात माथ्यार तुळस आनी हें अशें घेवन. म्हणटकच थंय तांकां वाटेक आतां कितें तरी अशें कितें एम्ब्युलन्स जाय पडली नाजाल्यार मेडिकल एड जाय पडलो म्हणटकच मागता की एक गव्हर्मेंटान कितें तरी एक स्कीम हें करची. वाटेर तांकां रावपाक आनी पंढरपूर पसून एक तर भवन बांदलें. अयोध्या आतां सरकारान थरयला एक भवन बांदपाक. तशेंच पंढरपूर तर एक गोंय राज्यान तर एक भवन बांदलें आमच्या लोकां खातीर. ताजो खूब फायदो जातलो सगळे प्रत्येक भाविकाक. थँक्यू.